आयज आमी जी प्रेस दवरल्या तितून दोन मुद्दे मांडपाक दवरलेले आसा। पयलो म्हणजे ज्या तरेन आमचे रोड टॅक्स, पॅसेंजर टॅक्स तशेंच तेचेर 25% इम्पोज केली पेनाल्टी हो सोडपाची आमी वाहतूक खात्या कडेन मागणी केल्ली आनी ती मागणी पूर्ण न केल्ल्या कारणान आमी हायकोर्टाक वचपाचो इशारो दिल्लो आनी मागीर जी मागणी पूर्ण न जाल्ल्या कारणान आमी आमच्या दिल्ल्या इशाऱ्या प्रमाणे हायकोर्टान जे पेटिशन फायल केला ते फाल्यां सुनावणेक येवपाचे ठरलेले आसा आनी आमकां आशा आसा की तितूंतल्यान आमकां एक न्याय मेळपाची शक्यता आसा। दुसरी गोष्ट म्हणजे वारंवार आमी वाहतूक खात्या कडेन मागणी केली की ज्यो पॅन्डेमीक पिरियडान कदंबा चालू केल्या त्यो आयज आमच्यो बसी जर चालू करूंक वचत जाल्यार आमकां क्लॅश टायमींग जाता आनी आमची प्रासार विनाकारण झगडी जाता कदंबाची आनी आमची, तेन्ना तेंचे टायमींग तांकां ऑपरेट करूंक लावचे। कोऑर्डिनेशन कमिटीची जी मिटींग आसा ती मिटींग जाता तितल्या बेगीन दवरची आनी आमकां न्याय दिवचो अशी आमी 4-5 फावटी बरोवन मागणी केली, पूण तेचेर दुर्लक्ष केलें वयता। तेका लागून आमी आयज परत एकदां नोटीस दिल्या वाहतूक खात्याक आनी तितून नमूद केला की 23 तारीख पर्यंत जर कदंबाचो विशय सॉर्ट आउट केलो ना, कोऑर्डिनेशन कमिटीची मिटींग आपयली ना जाल्यार आमी थंयसर डायरेक्टराक घेराव घालपाचो प्रयत्न करतले आनी जर डायरेक्टर पळोवन रावलो, येनासतना रावलो जाल्यार आमी सरळ थंयच्यान मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार वयतले आनी मुख्यमंत्र्या कडेन मेळपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। आयज मुख्यमंत्र्याक मेळपाची आमकां खूब इच्छा जाल्ली आसा, कारण मुख्यमंत्री गेल्या दिवाळेक आमी पयलीं सांगलेल्या प्रमाणे 2 किलो फोव 1 किलो गोड सगळ्या लोकांक वांटलेले आसा आनी काल जेन्ना मुख्यमंत्र्याक जेन्ना भुरगीं मेळपाक गेल्लीं कोळशाच्या विशयाचेर उत्तर मागपाक तेन्ना खंय तरी मुख्यमंत्र्यान तांकां चॉकलेटी वांटून तांकां खूश करपाचो प्रयत्न केला। ताका लागून आमी बस संघटने तर्फे वचपाचो आमचो 23 तारखेक प्रयत्न मुख्यमंत्र्याक मेळपाक, मुख्यमंत्री आमकां कितें वाटता आनी कशें खूश करता हें आमकां पळोवपाक जाय आनी ताका लागून आमी नोटीस दिल्लेली आसा।